हॅलो मोगचनो कशे आसात परत्यान तुमकां स्वागत सुस्वागत। आदले फावटी हांवें तुमकां देवान स्वरपाक दिल्ल्या शिरापा विशीं सांगलें। सर्पाच्या रुपार आसल्या सैतानाक देवान श्राप केलो, त्या म्हळ्यार देवाच्या रसनांत मनशाक ताणें पातकांत पडल्या वरवीं अशें जालें। आज हांव तुमकां देवान स्त्रियेक दिल्ल्या शिरापा विशीं पळोवया। त्या विशयांत पवित्र बायबलांत कितें बरयलां म्हूण पळोवया। परमेश्वराच्या उत्पत्ती ग्रंथांत अध्याय 3 व 16 अशें बरें वाचता आमी। स्त्रियेक ताणें म्हणलें, तुज्या गर्भस्थपणाचे कश्ट हांव वाडयतलो, दुखीन तूं भुरग्याक प्रसूत जातली, पूण तुज्या दादल्याक तूं आत्रेकतली आनी तो तुजेर अधिकार चलयतलो। हांगा आमी हें उतर वाचतना 3 संगती पळयता। सरस्पर देवान स्त्रियेक दिल्ल्या शिरापा विशीं 3 संगती आसात। पयलें, तूं गर्भस्थ आसतना गर्भस्थपणाचे कश्ट वाडयतलो। दुसरें, दुखीन तूं भुरग्याक प्रसूत जातली। तिसरें, तुज्या दादल्याक आत्रेकतली आनी दादलो तुजेर अधिकार चलयतलो म्हणलें। पयलें हांव पळयता आमी अशें वाचता हांव, देव स्त्रियेच्या गर्भस्थपणाचे कश्ट वाडयतलो म्हणून पळयता। आज आमी पळयता सगळ्या संवसाराक आजचे हर एक स्त्रियेक हे कश्ट आसात। तिणें 9 म्हयने त्या भुरग्याक कश्टांनी व्हराय जाय, जतन घे जाय, सत्रायन घे जाय, कितले तिका कश्ट आसात। 9 म्हयने आपल्या पोटांत भुरग्याक तिणें जागृतकायेन सांबाळिचें आनी ते कश्ट तिका आसात। कश्टीन दुखीन तें सगळ्या संवसारार तें भरलें। पयल्या मनशाच्या स्त्रियेच्या पातका वरवीं, सरस्पर देवाच्या विरोध तांणी केल्ल्या पातका वरवीं, अविधपणा वरवीं अशें जालें। हर एक पातकाच्या पयलें पातकाचें सैम मनशाक नातलें। पयलें तो देवाच्या महिमेन तीं आसलीं, तांकां मसूर राग हळगें खंयचेंय नातलें, गुप्त नातलें तांकां। तांणी देवाच्या महिमेन भरून आसलीं। तांच्या थंड वाऱ्याचेर सरस्पर देव आदाम आनी हवा सांगता उडून आसलो। आमी अशें आसतना तांणी देवाचे विरोध केल्ल्या वरवीं तांकां हे कश्ट आयले। दुसरें, स्त्री दुखीन भुरग्याक प्रसूत जावचें। ही हर एक स्त्री आज आमी आमच्या संवसारांत कश्ट आमी पळयता। एक भुरग्याक जल्म दिजेर कसले कश्ट आसात। आयच्या काळार एक भुरग्याक जल्म दिजेर कसले कश्ट आसात न्ही। पयलींच्या काळार मस्त भुरगीं आसलीं। आतां आनीक बार कश्ट चेडूं जावं आनी एक वस्तू जाय जाल्यार तांकां मस्ट कश्ट आसात। दुखीन तिणें कश्ट वराय जाय, हें तें शिराप तांकां मेळ्ळो। आतां सिजरेन करना म्हण थंय तांणी भुरग्याक प्रसूत जावचें आमी पळयता। अशें मस्ट कश्ट आयले। कित्याक म्हळ्यार सरस्पर देवा बरोबर तांणी विरोध केली, देवाचें उतर तांणी आयकोना। बरें आनी खोटें म्हणल्यार रुखाच्या बुदवंतकायेच्या जानमायेच्या रुखाचें फळ तांणी केल्ल्या वरवीं तांकां ही गत आयली आनी देवाचो शिराप मनशा कुळाचेर आयलो। देवाचे विरोध तांणी केले। तशें तांणी देवातावन पयस केल्या वरवीं स्त्रियेक पयलें देवान ती आमी म्हणटा ताणें शिराप केलो। तिसरें, स्त्री दादल्याक आशयताली, हें दादल्याक ही तशेंच जाता। आमी पळयता न्ही एकामेकांतली आशा आसा प्लीज करून विशय तांकां ऐकल्यार मनशाच्या खातीर आज स्त्री चली कितें सकड न्हेसताय मस्तायकी न्हेसता आनी मेकअप करता, तरातरा रंगारंगाची वस्त्र न्हेसता, कुडकी न्हेसता, सगळें आंग दिसचें सकड पण कितें म्हळ्यार अट्रॅक्ट जायचें आशा। ती आशा कशी आयली? तांणी देवाक सोडून सैतानाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं तांची देवर मान तांकां करप्ट जालें। तांच्या जिवान तांचे DNA करप्ट पाड जावन सैतानाचे गुलाम जाले आनी पाताक तांचेर आयलें, पातकाचें सैम तांचेर बसलें। तशेंच दादलो तुजेर अधिकार चलयतलो म्हूण देव सांगता। हे आज आमी दळ मुखार पळयता, कितले आमी झगडे पळयता आनी कुटुंबाची जबाबदारी पयलेंच ताणें आदावान कणगेचें म्हूण देवान पयलेंच नेमलां। पूण आतां कितें जालें? देवाच्या शिरापा वरवीं एक आपल्या दादल्या संगी समाधानान जिवंक आनीक कश्ट जाता। त्या देखून आज झगडे करतात, एकामेका झगडे करतात आनी डायवोर्स
विच्छेदन लग्न विच्छेदन करणं सारखं कितले कष्ट आसात आमी पळयता हे कारण कितें सरस्वती देवा वृत्तांनी गेल्ल्या वरवीं अविधेन जाल्ल्या वरवीं देवा तांणी पयस केली देवाची महिमा तांणी होगडायली आनी सैतानाचे गुलाम जाले पातकाचे गुलामपणाक तांणी भरली आज देवाक मेसोवच्या खातीर मनीस आज सगळ्या संवसाराच्या सृश्टेन स्वता त्या देखून आज स्त्री ह्या स्थितीर ती आसाचे पडले त्या देखून ती आज कश्ट जाता सगळ्या संवसारात आमी पळयता अशें आमी मुख्य व्हिडिओंत देवान दादल्याक शिराप दिल्ले भशेन पळोवया पयल्या दादल्याक आदामाक देवान कितें शिराप दिलो म्हूण दुसऱ्या व्हिडिओंत आमी पळोवया आनी हेंचे तुमी चॅनल सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार दया करून सबस्क्रायब करा कित्याक हांव नवे व्हिडिओ घालतना तुमकां मेसेज मेळटली आनी लायक करा तशेंच तुमच्या इश्टांक तुमच्या शेजाऱ्यांक तुमच्या हेरांक तुमच्या संबंदीच्यांक कुटुंबाच्यांक तुमी हें शेअर करा तांकां हें सत आनी चड कळटलें देव बरें करून देव आशिर्वाद करून